ते चलयता. सो हें जावपाक जायना. आमी पळयला हेचे पयलू की थोडे लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर आसा, थोडे हेंचे मिनिस्टर आसा, थोडे मुखेलमंत्री आसा, हे आपणाक जाय तशी चलोवपाक सोदता, ते हात दाखयता, दोळे मारता, आनी कितें करता. हें जावंक जायना. कित्याक स्पिकराचो जो हें स्टँड आसता तो स्पिकराचो स्टँड क्लियर आसपाक जाय. तुमी मुद्दम पळया लोकसभेन कशें चलता ते. लोकसभेन पासून थंय सारके सिस्टमॅटिकली ते विरोधक आसा तांकां विरोधकांक टायम दिता उलोवपाक, जो टायम तांकां एलोकेट जाता. हांगा अशें जायना. आमी पळयला हेचे पयलू आमकां विरोधकांक त्या पद्दतीन टायम दिवंक ना, आमकां कट ऑफ करता, आमकां भायर मारून उडयता. सो अशें जेन्ना रूल बुकाचे प्रमाणे आमी कितें घालता, कितें कसलोय बिझनस जेन्ना आमी घालता, तो बिझनस जेन्ना आमकां लागता तेन्ना आमकां भायर मारपाचें हें नासता. पण तें जाल्लें आसा. सो हें जो प्रेसिडेंस आसा तो सारको दवरचो हीच आमकां अपेक्षा आसा. येस, थँक्यू. गोंयकारां खातीर तुमी गोंयभर वावरता. काल सांकवाळे रामाणी म्हणून एक सरपंच जाले, तेजेर तुजें मत कितें? पळय हें आमी पयलूच सांगताले रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्ष प्रत्येक वेळा गोंयकारांक अवेअर करून दितालो की आयज भायल्यांची जी मायग्रेशन हें वाडत चल्लेलें आसा, मायग्रंट फ्लक्स वाडत चल्लेलें आसा. सांकवाळे गांवांत पळयला आसता जुवारीनगर बस्ती जी आसा ती आख्खी भरलेली आसा. हो कोमुल्लाच जागो. आनी ह्याच सरकारान बीजेपी सरकारान तांकां लिगलायज करपाक लागून गेले ते एसेंब्ली सेशनान बील हाडलो, कायदो हाडलो. आनी आयज थंयची सरपंच म्हणल्यार जेन्ना आमी पळयताले व्हिडियोज पळयताले तेन्ना ती सामकी हॅपी जाल्ली. कित्याक हॅपी जाल्ली की ती परक्या हितूनची स्टेटीची गोंयान येयली आनी गोंयान ती सरपंच जाल्या. म्हणजे केदी व्हडली हें. आनी गोंयकारांकूय लज आसा. कारण कितें आसा की आयज हो जो बीजेपी सरकार जो आसा हो बीजेपी सरकार तांकां सपोर्ट करता. हेचे पयलींचे जे सरकार आसा तेंच्यांनी तांकां सपोर्ट केले आनी त्या कारणाक लागून ते हांगा पावल्ले आसा. आनी तीच म्हणल्यार जी हें केल्लें आसा म्हणजे मायग्रंट जे हें जाल्ले आसा तेच मायग्रंट त्याच हितूंचे म्हणल्यार तेच सरनेमांचे काल जे दिसा एक हें केल्लो रेप केल्लो आसा त्याच सरनेमाचे. सो तुमी चिंतूंक शकता आसतलो तेंचे एटिट्यूड कितें आसा तो आनी ते एटिट्यूड घेवन ते फुडें वयता. थँक्यू.